सामकेलो भाटपाळचो एक नागरीक 53 वर्सांचो तो काणकोण बाजारांत गेलो. बाजारांत येता आसतना दोग बैल झगडी जाताले, ते मदीं येयले आनी ताका आड्डले आनी तो पडून जाग्यारूच सोंपलो. आज कितें जालां, वता थंय रस्त्यार गोरवां हें करता, मदीं रावता, त्रास करता, घटयता. पळयल्यार सगळे वता थंय रातची, चड खास करून रातची. समज तो लायट ना जाल्यार ती दिसची पडना. आनी ही गोरवां हाजेर सरकारान कित्याक लक्ष घालना तें म्हाका कळना. फाटलीं कितलींशीं वर्सां जालीं हांव बोब मारता काणकोणाक जे गौशाळा आसा तांचे कडेन कित्याक हे अरवळ गोरवां जीं रस्त्यार भोंवता तांकां काडून खंय तरी व्हरून घाला म्हूण, ताकी तेंचोय जीव सालवार आनी दुसऱ्याचो जीव सालवार. जाल्यार हाजेर कित्याक आज पर्यंत कोणें लक्ष घालना हो म्हाजो प्रश्न. तरी सुद्दां विनंती करता, खास करून हे गौशाळा कोण चलयता, ताकी इवन एनिमल हजबंड्रीचो मंत्री आसा ताजे कडेन विनंती करता, मातशें लक्ष घाला आनी खास करून ही रस्त्यार जी गोरवां घोटेता आनी भोंवता तांकां मातशें सायडी काडा, नाजाल्यार एक तर त्या गौशाळा व्हरून घाला तांकां. रेडेपाड्या झगडी आनी मनशाचे काळ अशीच परिस्थिती काणकोण तालुक्याच्या खालवडे म्हूण हांगा जाली वर्सां 57. हो स्कुटरीन येतालो आनी जेन्ना स्कुटरीन येतालो तेन्ना ताणें हेल्मेट बी सगळें घाल्लें. रेडेपाड्याली झगडी आनी ह्या झगड्या भितर अकस्मात तो सांपडलो आनी ताका मारिल्ल्या धपक्याक तो रस्त्यार पडलो आनी ताजी हेल्मेट घाल्लें तरी आसतना भितर मान मोडली आनी तो जाग्यारूच सोंपलो. आयज काल तुमी पळयतात की गोंयान मर्डर, एक्सिडेंट मरप हो सिलसिला चालू आसा आनी तातूंत भितर कितल्या कडेन गोरवां आपटून, कुत्रे आपटून, रानदुकर आपटून लोक मरपाक लागल्यात. पूण ह्या जनावरांचो बंदोबस्त कोणें करप असो एक मोठो प्रश्न. आज वता मनीस अकस्मात मदीं येता, गाडी घेवन मदीं येतात, मनशाक तकली ना जाल्यार गोरवांक कशी तकली उरतली म्हूण लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर लोक कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागतात की खूब दीस जाले पेपरार येता की आमी गोशाळा बांदतले, गोरवांचो बंदोबस्त करतले, गोरवां रस्त्यार सुट्टा तांकां फायन मारतले. पूण अक्षरशा ही कारवाई खंयच जाली दिसना. हे फक्त कागदी घोडे न्यूज चॅनलाचेर आनी पेपराचेर न्यूज येता, पूण खंयचे कडेन कारवाई जायना. ताका लागून लोक आयज मागतात, कारण घरांतलो मनीस एक आयज अकस्मात मरप म्हणल्यार घरच्या लोकांची परिस्थिती कितें जाता ही सगळ्यांक खबर आसा. एक बायलेलो घोव मरप, भुरग्यालो बापूय मरप, काही जाणटेल्यालो भुरगो मरप, ही खूब वायट गोश्ट आसा. पूण कोणाक पडिल्लें ना, कारण ज्यांच्या हातांत सत्ता आसा ते लोक व्हडली व्हडली गाडी घेवन भोंवतात, करोडाची, 2 करोडाची, आनी तांचे मुखार गोरवां, बैल, हत्ती कोणी जरी आयले तरी तांकां फरक पडना. पूण जे सायकलीन वतात, मोटरसायकलीन वतात, अशा लोकांची परिस्थिती आयज बिकट जाल्ली आसा. ताका लागून लोक मागतात की गोशाळा जाल्यार गोशाळा, नाल्यार ह्या गोरवांची खंय तरी विलेवाट लावपाची ती लायात. पूण जे लोक मरतात, ती लोकसंख्या कमी जाता, ती खंय तरी सांबाळून दवरपाची सरकारान प्रयत्न करचे असो लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.